मोगाच्या पवनान भयणीनो, आयच्या विशयाचेर हांव नियाड करतना एक गोंडणेचो म्हाका उगडास आयलो. एका दिसाक एक जाणटो म्हातारो दादलो दोतोराशी ताका मेळूंक आयलो. दोतोर ह्या मनशाची बारीकसाणेन तपासणी करतालो. जायतो वेळ ह्या दोतोरान काडलो ताची तपासणी करपाक. आनी जेन्ना दोतोर तपासता दोतोरान एक वस्त पडयली. हो मनीस, जाणटो मनीस बोगोर आपल्या घडयेलाक पडयतालो, टायम पडयतालो. म्हणटच ह्या दोतोरान ह्या जाणट्या मनशाक विचारलें, पळय तुका खंय एपॉयंटमेंट आसा? वो तूं कोणाक मेळूंक वचपाचो बी आसा? आनी तेन्ना म्हाका दिसता न्हू ह्या जाणट्या दादल्यान सांगलें, वय हांव मेळूंक वचपाचो आसा. हांव मेळूंक म्हजे बायलेक वचपाचो आसा. तिचे बराबर हांव जेवपाचो आसा. हांव आनी म्हजी बायल सदांच आमी बरोबर जेवता. म्हणटकूच म्हाका जेवणाक पावपाक जाय. आनी उपरांत तो म्हणूंक लागलो, खरें म्हळ्यार डॉक्टर, म्हजे बायलेक एक मनाची पिडा आसा. डिमेन्शिया म्हणटा ती पिडा आसा. तिका कसलोच उगडास उरोना. तिका हांव आतां जेवण दिता, रोखडीच ती म्हणटा म्हाका जेवण दिवंकूच ना. हांव तिका वखदां दिता, मातशे उतरान म्हणटा म्हाका वखदां दिवंकूच ना. हे भाशेन हे म्हजे बायलेक कसलोच उगडास म्हणटा तो उरोना. तिची तकली म्हणल्यार सारकी ब्लँक जाल्ली आसा. दुसरी वस्त म्हटल्यार ही म्हजी बायल कोणाकूच वडकोना. कोणूय मनीस येवं, सोयरो येवं, शेजारी येवं, कोणाकूच ती वडकोना. जायते फावटी म्हाकाच वडकोना, ती हांव तिचो घोव म्हणून. हें जावन आसा म्हजे बायलेचें दुयेंस, डिमेन्शिया, उगडास उरोना. आनी तेन्ना म्हाका दिसता न्हू ह्या दोतोरान ह्या मनशाचें आयकलें आनी ह्या मनशाक ताणें विचार केलो, पळय तुजे बायलेक उगडास उरोना न्हय म्हूण तुजी बायल तुका वडकोना जाल्यार तिचे बराबर सारको वेळार तूं जेवणाक वेता तें कित्याक? आनी तेन्ना म्हाका दिसता न्हू ह्या जाणट्या मनशान दोतोराक जबाब दिलो, पळय डॉक्टर, घडये म्हजी बायल म्हाका वडकोना जायत, पूण हांव म्हजे बायलेक वडकोता. ती जावन आसा म्हजी बायल म्हूण हांव वडकोता. घडये म्हजे बायलेक म्हजो उगडास ना जायत तिचे पिडेक लागून, पूण म्हाका उगडास आसा ती म्हजी बायल म्हणून. आनी ह्या खातीर हांव तिचे बरोबर जेवणाक वेळार वचूंक सोदता, तिका वेळार हांव वाडूंक सोदता आनी ह्या खातीर हांव तिचो बरे तरेन परामोस करता. मुखाच्या भवन भयणो, आयज तो विशय जावन आसा पिढीवंतांक आमी भेट करूंक जाय, तांचे सगळें आमी हुस्को दाखोवंक जाय आनी तांचे सगळें एक बोरवंशाची कीट आमी लावंक जाय. आनी हो घोव म्हाका दिसता न्हू आपले बायलेक तोच बोरवंसो दिता. कोणी परिस्थिती बरी ना, पूण कसलेय परिस्थितीन आपले बायलेक मानून घेवंक हो तिचो घोव तयार आसा आनी तिच्या जिवितान तो बोरवंसो दिता. मुखाच्या भवन भयणीनो, आयज तो विशय सगल्यांक आमकां आपयता पिढीवंतां सगळें हुस्को दाखोवपाक, तांचो एके भाशेन बोरवंसो किल्लून हाडपाक आमकां उलो करता. जायते आमचे मोदें आसात, पूण जायतीं आमचे मोदें पिढीवंतांचो परामोस करता, तांकां मोग आमी दिता. पूण जायतीं जाणां आमचें मोदें आसा घडये तांकां आमी किकोंत करता, तांकां आमी भायरायता, तांकां आमी पयस दवरता. एका दिसाक एक आवय म्हाका अशी म्हणटाली, फादर म्हाका 2 पूत आसा, दोगूय युकी आसा, पूण हे दोगूय पूत म्हजी केन्नाच खबर घेना, केन्नाच म्हाका फोन करिना, म्हजे उदार पर्सणाक केन्नाच ते पयशे धाडिना. म्हाका वखदां जाय पडटा, हे वखदांचें तांकां कांयच पडलेलें ना, पूण एका दिसाक ते म्हाका मेळूंक येतले. आनी केन्ना जेन्ना हांव मोडटलीं तेन्ना ते म्हाका मेळूंक येतले, म्हजें व्हडलें तें मरण करतलें. पूण तेन्ना फादर येवन कसलो फायदो?
हांव जिवी आसतना म्हाका ते किकोंत करता पयस दवरता. एक बरोवपी मोगा दिसता अशें म्हणटालो, गिव मी फ्लावर्स वायल आय एम लिवींग. म्हाका फुलां दी जेन्ना हांव जिवो आसतना. मेल्या उपरांत जाय तीं फुलां हाडून म्हज्या फोंडार घातलीं जाल्यार ती म्हाका कित्याक उपकारो ना. पूण जेन्ना म्हजो बर्थडे आसता तेन्ना म्हाका एक तें फूल दी. म्हजो काजराचो दीस आसता तेन्ना म्हाका फूल दी. हो बरोवपी आमकां एकूच सांग सोदतालो, जेन्ना मनीस जिवो आसता तेन्ना मनशाक तूं बरें कर. आनी तेंच म्हाका दिसता आयज तो विशय आमकां सांगता, पिडीवंताची तेन्ना सेवा कर. मेल्या उपरांत तांकां जाय तें बरें करूंक आमी चिंताव तें केन्नाच आमकां उपारपाक ना. जायते फावटी म्हाका दिसता आमच्या शेजाऱ्याक जायतीं पिडीवंतां आसता. जायते फावटी आमी तांकां किंकोत करता, कोणी आमची दुस्मानकाय आसा, कोणी आमचो आदलो राग घेवन आमी आसा. आनी ह्या खातीर जायते फावटी आमी पिडीवंतांक किकोन करता, भायर आयता. आयज तो विशय म्हाका दिसता सगल्यांक आमकां उलो करता, पिडीवंतांक बरवंसो दिवंक, तांकां एके भाशेन भेट आमी दिवंक आमकां उलो करता. आमी जेजूच्या जिवितान पळयता, जेजून म्हाका दिसता पिडीवंतांक भेट केली. सिंबांवची सासू माय वो पेद्रूची सासू माय दुयेंत आसलेली. जेजू म्हाका दिसता तांगेर गेलो, ताचे सासू मागेर गेलो, तिका हात लायलो, मागणें केलें, तिका बरी केली. आमी पळयता म्हाका दिसता जायरूस ताची धूव बरी नासलेली. जेजू म्हाका दिसता ताच्या घरा गेलो, घरा वचून तिका एके भाशेन नवें जिवीत दिलें. एकलो म्हाका दिसता शेतपती आसलेलो, ताचो चाकर बरो नासलेलो. आनी जेजूक ताणें म्हटलें, सायबा तुवें म्हज्या घरान येवपाक गरज ना, तूं हांगाच राव, एक उतर मूर आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. पूण जेजू म्हाका दिसता ताच्या घरा वेता, ताका भेट करता, ताका बरो करता. म्हणटकूच आमी म्हाका दिसता पळयता जेजू दुसऱ्यांच्या घरांत गेलो बरो करूंक. जेजू म्हाका दिसता पिडीवंतांक सोदून काडटालो. तो दोंगराचेर वेतालो कोडकारांक सोदपाक. जेजू म्हाका दिसता रस्त्याचेर वेतालो, जे कुड्डे आसात, तोंटे आसात, बेरे आसात, तांचेर देंवचार बसलेलो आसा, सगल्यांक भेट करून तांकां तो बरो करतालो. तर मोगाच्या भवन भयणू, आयज तो विशय आमकां क्रीत भाशेन उलो करता दुसऱ्यांक भेट करूंक. आनी जेजू म्हाका दिसता मातेवाच्या शिव वर्तमानान 25व्या आवेसवरान 30 आनी 6 वडीन अशें म्हणटा, हांव पिडेन आसलो आनी तुवें म्हाका भेट केली. हांव पिडेन आसलो, जेजू म्हणटा हांव तो पिडेन आसा तो मनीस, हांव तुवें म्हाका भेट केल्या. ज्या पिडीवंताक तूं कितें करता तें जेजूक करता. पिडीवंता सवें जेजूचें आसणें आसा आनी ह्या पिडीवंताक तूं बरें करता तितलें तूं जेजूक करता. ह्या पिडीवंताक तर तुवें इल्लें उदक दिलें जाल्यार तें जेजूक तुवें उदक दिलें. ह्या पिडीवंताचो गावो तुवें धुलो जाल्यार तो तुवें जेजूचो गावो धुलो. कित्याक जेजूची आसणें ह्या पिडीवंत भावा वो भयणी सवें आसता. तर मोगाच्या बांदभयणू, जेजू आमकां हेंच म्हणटलो, तुमी ल्हानांतल्या ल्हानांक तुमी कितें केलें तें तुवें म्हाका केलें. पिडीवंताक तुवें कितें केलां तें तुवें म्हाका केलां. म्हणटकूच हो विशय मतीन धरून म्हाका दिसता आमी उर्बेन पिडीवंतांची सेवा करुया. भाग्योन फ्रांसीस शावेराचें हें नोवेन करूंक आमी एकठांय जाल्या. हें नोवेन करतना ताची आमी देख घेवया. ह्याच आमच्या गोंयच्या शारान जायत्या पिडीवंतांक ताणें बरें केलें, तांचे गाये धुले, तांकां एके भाशेन आदार दिलो, तांकां भेट दिली आनी तांच्या जिवितान एके भाशेन बरवोसो उत्पन्न केलो. आमी हेंच करुया, हेंच करूंक त्याच देवाचो आदार, ताची कृपा आनी बोड आमी मागुया.